Jordan's first catch. So what do you have to say? No, I'm saying, talking to, I think he said it's a very good catch. Very happy for everybody. Wish them all the best. Luck for the coming season and everything also. Any support they need, they can always tell us. तुमका कितें सांगता? आम्ही पयले सुवातेर ऑनरेबल आमच्या MLA देव बरें करूं म्हणटा, ऑनरेबल आमच्या मेयराक देव बरें करूं म्हणटा, तेच भाशेन आमी तिसरे पुलिसांक देव बरें करूं म्हणटा. आमी गेले फावटी आमकां ताणें हेल्प केलो आनी आमी सांपेत्रीच्या आदारान आमी आमचे टर्न चालू केले आनी आतां आमी कितल्या दीस दवरता ते पळयतले आनी आमी आमचे टर्न वायज दवरतले आनी हांव सगळें आमकां पळय हेल्प केला ताका चडान चड देव बरें करूं म्हणटा. हो सीझन कशें आसतलें म्हणटा फर्स्ट कॅच हो सीजन आतां पयस कॅच आमचो आहा बरो, बट आमकां रेटूय मेळोंक जाय. रेट आतां सगळे कडेन ओपन जाला दर्यो आनी आमकां रेटूय मेळोंक जाय. तें नुस्तें आयलां तें बरें प्रेसाचें नुस्तें. रेट मेळो जाल्यार आमी आमच्या मान्यांकूय कितें सुटोंक जाय त्या प्रमाणे मागीर आमी तें हें करता. तुमच्या फ्रिजराचे बी कितें इश्यू आसले फ्रिजर तुमकां? ना आमचें फ्रिजर गव्हर्मेंटान बट आमकां प्लेस ना फ्रिजराची. ती फ्रिजर आमकां आहा स्कीम बट आमकां लुगार जावता हेका लुगार मेळना. लुगार जावप म्हणून आमकां आमचे MLA जावं मेयर आमकां जायते हेल्प करता. हितून आमी व्हेरी हॅप्पी. मागीर तुमी हे घातल्या पेपरां बी घातल्या लुगार. पेपरां म्हणल्यार आमकां जाय तेन्ना आमी वचत जाल्यार आमच्या मेयरा कडेन आमकां कितें मेळत जाल्यार हेल्प मेळटा. आमच्या ऑनरेबल मिनिस्टरा कडेन गेल्यार मेळटा. आमकां फूल तेंचो सपोर्ट आहा. एडिशनल खूप फिश पडत जाल्यार मागीर ते करता कितें? ना आमी एडिशनल फीस पडटा आमी मिलाक दिता. मिलाक दिता हांगसून येवन व्हरता. हय डावन मिलाक सो दिता. आतां वेस्ट जायना. ना वेस्ट जायना, वेस्ट करूंकूय जायना. आतांच्या हेका वेस्ट करूंकूय जायना कित्याक आतां ऑलरेडी हिंगा बिचार घाण बाण उपकान्न. कितल्या दिसाचो गॅप हो आतां परत? हो गॅप आमी आतां हो पळय आमी आतां बॅन पिरियडाक आमी सगळे मध्ये निमाणो आमी चालू केला. सगळे आख्या प्रायांचेर स्टार्ट जाले. हय आमी आतां बॅन पिरियडाक हो पयलो खेळ. आता कंडिशन बरो आहा. कचरो येता ताका लागून आमी वेदराच्या हेका लागून रावले आनी आतां आमी आमचे सगळे मेंबरांक डिसायड करून आमी स्टार्ट केल्या. In Aiva also, late Madhya had all the fishermen, because they had approached my mother for the same facility, storage facilities, lighting facilities. So I spoke to the Rabotas here also. They also said they will have a discussion and will get back to us. So as per their requirements, if there is a place available, we will get it done. No, as of now, they will get back to me with their thing. See, I found that process already there. My file has been moving through fisheries department. Now the lights are the first part. There were a lot of now they were complaining there was no light in the evening or in the morning when they're going out. So that lights are installed. Now second phase will be storage facility for them, proper ramp, all of that. So as per the requirement of the community and all, whatever they require, we will give them. Not a problem. तुम्ही पळयतात GNH. Empowering tribal entrepreneurs in Goa. The GTEGP scheme by EDC Limited provides financial assistance to support self-employment and business ventures among tribal communities. Age limit 18 to 45 years. Project cost up to 25 lakhs. 40% capital subsidy. Margin just at 5%. Call today 7720047279. Apply today at EDC to grow your business.